आमकां 2:30 सुमार आमकां वायरलेस येयल्या की एक सस्पेक्ट पर्सन थिंगा धरून दवरल्या लोकांनी मुगाडी रेनबो वेली. आनी as per the wireless message आमी स्पॉटाचेर गेलो, वेरीफाय केलें आनी ते मनशाक आमी ताब्यांत घेतलो. ताब्यांत घेतकूच आनी तेजे आनी 2 एसोसिएट आसले ते पळयले आसले. तेका लागून तेजे साहेब आनी तेजी टीम तेका सोदपाक ते खंय रावताले पळय हांगा ग्रँड आमचे रेल्वे स्टेशन थिंगा एक सांद्रीत हॉटेल आसा तितून ते एकोमोडेट आसले, ते रावताले. आनी थिंगा मागीर घेतकूच तेंच्यांनी ऑलरेडी चॅकअप करून ते पळयले आनी तेका मागीर तेजे साहेब आनी हेका घेवन एक्युजाक थिंगा गेले तो आयडेंटिफाय करपाक. थिंगा सोदले ते दोग जाण मेळोंक ना, ते तेग जाण मेळोंक ना. आमी कित्याक डॉग सेक्शन आनी एका फिंगरप्रिंट एक्सपर्टाक आपयले तेच्या स्पॉटाचेर आनी डिटेल पंचनामा केलो. तेंच्यानी फिंगरप्रिंट आमी सगळे लिफ्ट केले आनी आमी एक्युजाक हाडून तेका अरेस्ट केलो आनी ऑफेन्स रजिस्टर केलो. आनी हें घर एक नीरज रायकर म्हणून तेजें आसा आनी तो एब्रोड आसा सद्या. आनी तेजे केअरटेकर आहा पुंडलीक निलावर, तेजे कंप्लेनीचेर आमी हो ऑफेन्स घातला. कितें व्हेल्लें तेंचें सामान? तेजें व्हेल्लें ते कॅश आहली, फॉरेन करन्सी आहली थोडी आनी बाकीचें कांय ना व्हडलेशें. फॉरेन करन्सी आहली आनी एक हें आहलें कितें कपडे वगैरे कितें आहले थोडे. कितले टोटल? टोटल अमावंट 5-6 थावजंड जाता इंडियन मनी. कितें घर ब्रेक केलें? घर तेजें ब्रेक केलें बायल्याच्या तेच्या घर ब्रेक करून लोक ते एंट्री एंटर जाले आनी सगळे हुसकोवन पयले तेजे. तेंकां कांय व्हडलेशें मेळोंक ना, पण इतलें मेळ्ळें तेंकां कॅश तेंच्यानी. तुमी आतां कितले जाणां अरेस्ट केला? आमी सद्या एक जाणाक अरेस्ट केला, तेजें नांव आसा वासीम नूर मोहम्मद. खंयचो तो? रेजिडेंट ऑफ गाजियाबाद, UP. आनी फर्दर इन्वेस्टिगेशन आमचें चालू आसा under the supervision of SP South, SDPO Margao and PI वस्त. कितले दिसां रिमांड? तेका 8 दिसाचो आमी एका जेएमएफसी फुडें प्रोड्यूस केलो. तेका 8 दीस पुलीस कस्टडी घेतल्या आनी further investigation is in progress. As per inquiry आमी केल्या, थिंगा ह्या वसीमाच्या नांवाचेर थिंगा 2 केसी रजिस्टर्ड आसा दिल्ली आनी 2 केसी रजिस्टर्ड आसा आनी ते हांगाय करपाक गेलो आनी तेजे कडेन आमी ते हेजे हावस ब्रेकिंग टूल्स आमी रिकवर केलेले आहा फ्रॉम the spot.